Janavan prati daudetna Amiek Jesus togiek. बाबू बिंडो सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललेली ही सकाळ हांव येता तुका हांव येता. आनी आयज जेन्ना हें नवें आमी करता तेन्ना घुटणी बाट आनी तेंबी ह्या विभागा पासत आमी मागुया. ह्या विभागांची येतल्या दर एका कुटुंबा पासत आनी त्या कुटुंबा पासत मागतना केरीत भाशेन उगडास करुया. बायस आमी मरून गेल्ल्या कोंसेसांव डिकोस्टान साबास्त्यांव डिकोस्टा हांच्या पासत साबास्त्याना डिकोस्टा आनी बरोसभर आमचो वाडदीस समोर उमतल्या आमची भयण प्रिसिला रॉड्रिगीसाचो उगडास करुया. तांचे पासत मागतना उगडास करुया. आमकां केरीत भाशेन कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडेक लागून आनी अदीक करून कोरोना व्हायरसाक लागून जी कोण पिडेन पडल्या तांचे पासत मागुया. आमकां कोणें कोणें माग म्हणलेलें तांकांय मतीन धरून, वा आमी कोणाक बासायलोलें हांव तुजे खातीर मागतलो म्हणून तांकां मतीन धरून ही मिसाची भेटूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय आंकवार मरिया देवाच्या उतरा पोरमोणे चोलपी ओस्तोरी. आंकवार मारिया देवाचें उतर सदांच वाचताली, नियाळटाली आनी ती आपल्या जिवितान पाळटाली. देवाच्या उतराक आपल्या जिवितान तिणें पयलो वयलो जागो दिलो. जेन्ना बोडया गब्रियलान आंकवार मरेक कळीत केलें देवाचो पूत तिच्या कुसव्यांत जल्म घेतलो म्हूण, तेन्ना तिणें ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा पोरमोणे अशें म्हणून देवाची खोशी मानून घेतली आनी देवाच्या उतराक कालती रावली. आनी अशे तरेन जेजूक आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडचो ही देवाची येवजण शार्ती पावयली. आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख दुयेंस पिडा अदीक करून कोरोना व्हायरस ही पिडा आमच्या देशांत गांवांत भितर सरल्या. ताचेर आनी सगल्या प्रसंगांचेर झुजूंक देवाचें उतर जावन आसा एक अखंड हातयार. तर आमच्या जिवितांत देवाचें उतर आमी वाचूंक, नियाळूंक आनी पाळूंक आनीक आमचें जिवीत नवसरूंक, कुरपेचें जिवीत आमी जिवूंक वावरूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान देवाची कृपा आमकां मागुया. देवाचें उतर आमकां नवसन्येक आपयता. मारयेन मानून घेतलें तशें आमी हें देवाचें उतर मानून घेवचें आसलें, पूण चुकल्या. देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणी मागुया. हांव पातकी सर्वोद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसोगण्यो चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वोद्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Christ
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवीदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिनवासतां तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटां सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यांनी आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोली भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाळ भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. जेजूचेर आमी बावडतां दवरतां देखून कोरी स्वतंत्राय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासतांक. आमेन. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हजें वन गोठ देखून तुवें म्हजेर जोत वेलें. हांव दिसभर केण्यांचो माल जाला. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितलेय फावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनीक म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी केडणी. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. आनीक एक पाठ म्हणुया. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भोंय उदकाक रावता त्याच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका अंतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पवित्र आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासतां हात जोडटां तुज्या नांवांक. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेल्या पोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले. तुजें किर्तन गायतले. आड पडलां जाल्यार बाजेर तूं उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरलां दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकट्यांच्या सावळींत कुशालकायेन मुरगडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार. तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा.
बागिवोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें: पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटवता ती भेटवणी हीच: ह्या संवसाराचे चाली पोरमोणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलों दी. तेन्ना देवाची कशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपूर्ण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Soy sorbes spora, soy sorbes spora, soy sorbes spora, soy sorbes spora. वर्तो बाप जेजूचो, मैमेवोन देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव, तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवाचो उगडापो तुमकां जावं. Soy sorbes spora, soy sorbes spora, soy sorbes spora, soy sorbes spora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलाक वेतलो, जाणट्यांच्या, परोम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रून आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें ना. पूण ताणें वळोन पेद्रूक सांगलें, चल चयतना पाटी सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोडीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजण देवाची न्हय पूण मनशाची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हज्या पाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदीत तो मनीस आपलो जीव होगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव होगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपल्या जिवाचो इबाड जायत मनशाक कसलो आदाव? वा आपल्या जिवाचे बदलेक मनशाच्यान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापाच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोरन्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणीनो, एक वस्त विचारता, तूं देवा जाय तशें करून चल्लोता, सोत उलयता, फट माना, देवा उतरा प्रमाणे जियेता, लोक तुका बरो म्हणा, काय बरें मनीस रे, काय बरें चेड रे, काय बरो चोड रे, काय बरी बायल रे, काय बरो दादलो म्हणा हांव दिसत म्हाका. ताका लागून ओगे बरें आहाय. बाबू भयणीनो, हांव जाणा बरें करता तेजेर कास्ता फातर पडटाय, सोत उलयता तेगे इश्ट उणें आसताय, पवित्र पुस्तकाच्या प्रमाणे चलतलो ताका लोक पयस दवरता. आनी आयज एनयाड करतना मारिया देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ली.
जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ली जाल्यार तिच्या जिवितान आनी पवित्र पुस्तकान मेळिल्ल्यो वस्तू घेवन आयचो नियाळ करुया. ओवरकमर हें चलचित्र आसा आनी चलचित्र आसा तितून ती मुख्य भुमिका करपी चेडूं दोमाचे प्रॉब्लम आसले. दोम म्हणजे आस्मा. आनी आस्माचे प्रॉब्लम आसले तेन्ना तिका धांवूंक जाय आसलें. खबर नासली तिका माय आनी पाय कोण तो, कित्याक शामायन वाडयलोलें, रागार जातालें, तापतालें. पूण तरी आसतना तिच्या भितर एक हेतू आसलो, आपूण धांवतलें म्हणून, इस्कॉलाचे टिमीक धांवतलें म्हणून. आनी इस्कॉलाचे टिमीक धांवतलें म्हणून केलें तेन्ना कोच जाय आसलो कशें धांवचें तें दाखोवंक. पूण कोच मेळ्ळो तो सादारणसा मेळ्ळो. पूण त्या चेड्याच्या जिवितांत जाली ती गजाली तिका ओत्मीकतायेन वस्तू मेळ्ळ्यो. एफेसकारांची चीट तिका वाचूंक मेळ्ळी आनी एफेसकारांक बरयली चीट वाचून ती आपणाकूच ओळखूंक पावली. देव मोग करता, आसा तसो मोग करता ही ती ओळखूंक पावली. आनी तिचो कोच जो तिका धांवूंक शिकयतलो आसलो तो एक दीस हॉस्पिटलांत पावलो आपल्या इश्टाक जाप करूं. पूण थंयसर आनीक एकल्याक व्हरताले तेन्ना तो चुकोन कोणाच्या दारान भितर पावलो आनी ताणें म्हणलें, सॉरी हांव भितर पावलो तुज्या, हांव म्हज्या इश्टाक मेळूंक गेल्लो. आनी तेन्ना त्या मनशान म्हणलें, भिये नाका, कोण तरी म्हाका जाप केली, बरें दिसलें. हें पळयतना तो कोच म्हणूंक लागलो, कोण मेळूंक येना? आनी ताणें म्हणलें, ना, म्हाका दोळ्यांनी दिसना, तूं उलयलो म्हज्या लागीं. आनी तेन्ना ताणें सांगलें, आपूण उमकोच मनीस, म्हज्या तोरण्या भुरग्यापणांत ते दोगांय उलयताले, आतां इश्टागत जाल्ली. ताणें सांगलें, तोरण्या भुरग्यापणान आपूण धांवूंक शिकयतालो लोकांक, केन्ना फास्ट धांवूंक जाय, केन्ना सवका धांवूंक जाय, केन्ना खंयसर तुजी एनर्जी कन्जर्व करून सांबाळून दवरूंक जाय तें शिकयतालो. तेन्ना त्या कोचान म्हणलें, म्हाकाय शिकयशी, कित्याक म्हज्या लागीं एक तरणाटें चेडूं आसा, ताका धांवूंक म्हाका शिकोवंक जाय आनी ताचो हेतू आसा मायल रेस धांवंक, क्रॉस कंट्री धांवंक. आनी तेन्ना ताणें असो जबाब दिलो, पळय, केन्ना सांबाळूंक जाय, केन्ना फास्ट धांवूंक जाय, केन्ना तुज्या ओत्म्यांसान तुका तें बोड येवंक जाय, तें जाणा जावं चड गरजेचें. आनी त्या कोचान केल्ली वस्त, तें चेडूं धांवतलें आसलें, तें सगळी स्वात रेकॉर्ड केली. आनी रेकॉर्ड केली तेन्ना तो ह्या धांवप्याक शिकोवतलो आसलो ताका सांगतालो कसली वस्त आहा ती. आनी तो वॉयस रेकॉर्ड करतालो कसो करचो तो. सरशेवटी ज्या दिसाक धांवचें आसलें चेडूं, त्या दिसाक त्या कोचान ताच्या कांय एक हेडफोन घातलो आनी हांगासर एक रेकॉर्डर दवरलो. वो रेकॉर्ड केल्ली वस्तू ताका आयकूंक येतल्यो त्या चेडवाक. दुसऱ्या उतरांनी केन्ना फास्ट धांवचें, कितले स्पिडीर धांवचें, कशें धांवचें, केन्ना रिलॅक्स जावचें, हें सगळें थंयसर रेकॉर्ड करून ताणें दाखयलोलें. आनी तें थंयसर तें चेडूं आयकतालें आनी त्या प्रमाणें करतालें. जिखलें रेस, कित्याक ताची कोणाकूच उमेद नासली, कित्याक ताच्याकून बरी धांवपी आसली. पूण आनीक एक वस्त तें चेडूं शिकलें, हो दोळ्यांनी कुड्डो जाल्लो तोच तिचो बापूय आसलो. आनी तो आपले दुवेक सांगतालो, फास्ट धांव, थांब, सुसेगाद राव, स्वास घे, सुसेगाद तुजे स्वास घेवन बरेपण घे आनी निमणो धांवचो आसा तेन्ना आसा तितली तुजी शक्ती घालून धांव. बाबा भयणानो, चेडवाक खबर ना आपलो बापूय आपल्याक चलयता म्हणून. चेडवाक खबर ना आपलो बापूय राव म्हणून सांगता म्हणून. चेडवाक खबर ना तोच बापूय शिडकायतालो म्हणून. आनी हेंच कितें आमकां आयच्या दिसाक नियाळूंक मेळटा. देवाचें उतर आमचो बापूय तो देव शिडकायता. आनी शिडकायता तेन्ना देवान आपली धूव विंचून काडलेली
माय मारेच्या झोलमाचे परबेकी नवेना करता. कांय जाण मागीर म्हणटा वालांगिणी सायबिणीची, पूण ती मागीर परंपरा कशी भितर सरल्या. पण वालांगणी सायबिणीची नवेना न्हू, सायबिणीच्या झोलमाची नवेनाय. आनी सायबिणीच्या झोलमाची नवेना करतना देवान हेच ओस्तोरेक मारिया म्हणटा तिका दाखयलें कशें जिवीत जिवंक जाय तें आपल्या उतरा प्रमाणें. मारयेन देवाच्या उतराक वयकार दिलो. पण आमचे भाशेन मारयेनूय म्हळें हें कशें घडटलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना. पूण देवाची येवजण आयकली. देवाची येवजण आयकली तेन्ना देवाचें उतर आयकलें, आपल्या काळजान बाळगिलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणें आख्खें जिवीत मांडून हाडलें. आनी आख्खें जिवीत मांडून हाडलें. आमच्या जिवितांत आमकां मेळटली ती वस्तू पयलें वाचप घेवया. आनी हाका लागून जायतीं जाणां म्हणटलीं जेरेमियास प्रवाद्या भाशेन तुवें म्हाका फटयलय देवा, बुलयलय, बरें बरें म्हणून तुवें दाखयलय आनी आतां पळय लोक फाटीक लागला. सुरवातेक तेंच म्हणटालो देवाच्या उतरान चलपी, प्रमाणीकपणान चलपी, ताका इश्ट उणें, ताचे सांगाती उणें. जाल्यार पवित्र पुस्तकाचें उदाहरण आसा न्हय आमकां. आनी पवित्र पुस्तकाचें उदाहरण आसा जाल्यार हांवें आनी तुवें कित्याक भिवचें काय म्हणटात. सुबेज फ्रेंड आसलेल्या परस 5 फ्रेंड आसा आनी तेय जाल्यार तुज्या गोट मोगाचे जाल्यार तुका सांगतले कितें सारकें वो ना तें आसल्यार अदीक फायद्याचें. क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटी. क्वॉन्टिटी उपकार ना, क्वॉलिटी उपकारता अशें आमी म्हणटा इश्टागोतीन. देवूय तशेंच आमकां दिता. क्वॉन्टिटी दिना, क्वॉलिटी दिता. आनी ही क्वॉलिटी दितना आपल्या उतरांत सान दिता. हाणेंच आपलें उतर जिवंक देवाचो संदेश आयकता काय म्हजो संदेश आयकता वो मनशाचो संदेश आयकता तो आमी नियाळूंक फावो. कोणूय पिद्रूचो जबाब घेतलोच आसलो, ना सायबा हांव आसोसर हांव झुजतलो. पूण देवाची येवजण आसली, जेजून कश्टान मरणांतल्यान आमकां सोडवण दिल्ली, ही मारयेन मानून घेतली. आनी हे खातीर पिद्रूक हें सोजमोंक ना, मोतीन सावरो नासलें कसो म्हजो दोनी मरतलो आनी हांव आसतना आनी हांव ताका वाटावंक पावचो ना. हांवूच न्हू, म्हज्या बरोबर आनीक 11 जाण आहा. हे आमी 12 जाण झगडचे ना काय ताच्या पासत मोतीन बसून आसलें. तरी आसतना मोतीन बसना देखून जेजून म्हणलें तुज्यो मांडण्यो देवाच्यो मांडण्यो न्हय. आनी देवाची मांडणी आमकां कितें तर जाणा सांगूंक जाय. आमच्या जिवितान आडकोडी कोश्ट दूख येता तेन्ना जाल्यार हेंच पवित्र पुस्तक. सुखान मोगाचो संदेश दितलो, दुखान म्हाका बुजवण दितलें, प्रस्नाक सांपडला तेन्ना म्हज्या प्रस्नाक जबाब दितलें, म्हजो बावाट पयलो घोट करूंक मागतलें. हांव जें कितें मागतां तें कशें मागचें आनी खंय मागचें तें म्हाका शिकयतलो. हेंच पवित्र पुस्तक नियाळूंक आदार करता. आनी मारिया जर आमकां हें पवित्र पुस्तक नियाळूंक आदार करता जाल्यार ती पयली आपल्याच्या जिवितांत जियेली. आनी हेच खातीर ती म्हणूंक पावली म्हजो पूत सांगता तें करा. हेच आमचे स्वर्गीचे आवयचे ही विनवणी घेवन जो तर आमी तिच्या भुरग्यांनी हेच देवाच्या उतरा प्रमाणें तर जियेलोलीं, हेच देवाच्या उतरा प्रमाणें आमची पावलां मारलोलीं जाल्यार शिवर्तमान म्हणटा मनशाचो पूत आपल्या दुतांक सांगता की येतलो तेन्ना आमची मजुरी दितलो म्हण. मजुरी घेवंक कशी मेळटली ती आमची स्वर्गीची आवय आमकां शिकयता. आमी म्हणटा मुकुट घातलो पवित्र रितीन आनी केली राणी स्वर्गारान संवसाराची. म्हाकाय आनी तुकाय होच मुकुट रावता. देवाच्या उतरा प्रमाणें प्रमाणीकपणान तर जियेलो जाल्यार म्हाका आनी तुका हो मुकुट फावो जावचो ना काय. बरोबर म्हणया. सोत मानता देवा, सोरपदवेदार बापा, स्वर्गारान प्रिथमीच्यार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवे सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोसला काल ताणें कोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला, ती जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतात, पातकाचें भोगसणें,
कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी पाद्रींनी आनी मोटवाशांनी देवाच्या उतराक सदांच पयलो वयलो जागो दिवंक आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेवन आपले पोरचेक नमुने ते जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या गांवांत वाड्यांत दर एका कुटुंबांत मागणी आसूंक आनी मागण्यांतल्यान देवाक आमचो वेळ दिवंक आनी देवाच्या उतराचेर आमचो कुटुंब बांदून हाडूंक दर एक आमचो कुटुंब नाजराताच्या पवित्र कुटुंबा भाशेन पवित्र जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून जायतीं आमचीं बाबा भयणां कश्टावतात. थोडीं मरून गेल्यान जायतीं जाणां भिरांतीन जियेतात आनी बुकतानूय सोंसतात. मेल्यान तांकां सर्गीचें सूख फावो जावंक, कश्टावतात तांकां पेकोवणी फावो जावंक, भिरांतीन जियेतात तांकां देवाच्या उतराची बुजवण मेळूंक आनी बुकतान सोंसतात तांकां आमचो पाठिंबो आनी आमी दिवंक बापाची कृपा मागुया. दोयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज नवें समोर रमतात ते वाडे गोटिंबाट आनी तेंबी ह्या वाड्यांतल्या कुटुंबांनी शांती सवस्काय वसच्याक आनी देवाचें उतर दर एका कुटुंबांतल्या वांगड्यांनी वाचूंक, नियाळूंक आनी जिवितांत पाळूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे बापा. बापा तुज्या उतरा प्रमाणे तूं आमकां पोसताय. तुज्या उतरा प्रमाणे आमची स्वर्गीची आवय जियेली आनी आमकां देख दिली. हेच तुज्या उतरा प्रमाणे सदां काल आमची पावलां दवरूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवीन आमेन. Sabab saudi jivitatsu ogan kili bidunitsu baba dushi udur baka ogan tuka jivit mukta baba dushi मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सावण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सोपर्नायन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान शास्त्रांच्या देवा सोर काळ्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी संवसारान आसतना मनीस जो मोग अनुभवता बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलय आनी पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगूंक बरवशान आमी रावता. त्याच पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापवंत पदवेची दिनवाशी काळजान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पो तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत हें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्ताचो गुटपोर गोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी कालसितले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूचे कुळान रगत चेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोल्योच ह्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक त्यो पडचडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तुजो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दवरून दोतान सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासतांक आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ही आमच्या बापा हें प्रार्थना म्हणटाना आमी बापाक म्हणटा तुजें राज आमकां यो. देवाचें राज तर येतलो आमचे सवेन जाल्यार हेच देवाचें राज येवंक देवाचें उतर कितें सांगता तें जाणा जावंक जाय. पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय आनी हेच पवित्र पुस्तकान हो देवाचो संदेश घेवन आमचें जिवीत मांडून हाडूंक जाय. हें करूंक आयज नियाड करतना मारये भाशेन देवाच्या उतराक सदांच खालती रावंक आमकां आयती कर म्हणून ह्या आमच्या बापाच्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां यो. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक वासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक.
सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरनुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या आसासता आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आपल्या उतरांत पोसता आपल्या उतरांत चलयता तो जेसू ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेचे जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हजे काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोडशिल्लो कोट सोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केले मोग वाडोवन दितले ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं. तुजी सेवा मोगान करच्या आमच्या बाबा भयणाची चाकरी करूं आमची उमेद चोडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.